क्रिस्ताताय म्हज्या आपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, आयज आख्खी पवित्र सभा संतोषाच्या आनी आनंदाच्या उमाळ्यांनी भरल्या. कारण आयज सोम्या जेजूच्या जल्मा दिसाची दबाची परब. ह्या समयार आख्खो संवसार खुशालकायेच्या नादार, संतोषाच्या नादार उडणां मारता. कित्याक इमानुएल आमचे मदें देव आयला. बाबा भयणांनो, कोरोना व्हायरसान आमचें जिवीत बदललां. हे पिडेचो प्रभाव क्रिस्त जयंतीच्या समारंभाचेर पडटलोच. फ्रांसीस बाब साहेब डिसेंबराचे 16 2020 ह्या वर्साक अशें ताणें म्हणलोलें. जेन्ना आमी जाणो अंदूच्या क्रिस्त जयंतीच्या वेळार बंधनां आसतलीं म्हूण, ते वेळार मारयेन आनी जुजेन क्रिस्त जयंती कशी पाळ्ळी ती पळोवया. गुलाबां नासलीं, न्हय म्हूण फुलांय नासलेलीं. कितल्यो अडचण्यो आसल्यो, कितलीं चिंतनां, तरी पूण भावार्थ, भरवोसो आनी मोग तांकां धीर दितात. आमकांय तशेंच जावचें. पापसाहेब फ्रांसीस आपलें भाशण सोंपयता ह्या उतरांनी: ह्यो अडचण्यांनी आमचे थंय शुद्धी हाडची. 3 वेगवेगळ्यो पद्दती आसात क्रिस्त जयंती फावो ती परी पाळूंक. पयली पद्दत ओगेपण. बाबा भयणांनो, आतां क्रिस्त जयंती म्हणजे सगल्याकूच बोवाळ. पूण पयली क्रिस्त जयंती कशी घडली ती आमी पळोवया. भायर रावून देवदूताच्या निरोपा भायर एक उतर ना. आमी जाणवायेच्या पुस्तकांतलें विधान पळोवया. आमकां हें विधान क्रिस्त जयंती चितारता. जाणवायेचें पुस्तक 18 अवेस्पूर 14 ते 15 वळ. सगळे गुपचूप आसतना आनी रात धांवून धांवून मोदयांनीर पावलोली तेन्ना तुजो सूर पोदवेदार सोबद सर्वेस्परा सर्गींच्या तुज्या रायाळ शिवासनांतावन देंवून आयलो. निसंटणांक पावचो आसलो त्या देसांत एक दारूण झुजारी कसो तो देंवून आयलो. बाबा भयणांनो, क्रिस्त जयंती ओगेपणान रेवडायल्या. शान्निशा शुभ निशा क्रिस्त जयंतीचे सवयीचें गीत. देव ओगेपणान येता. ओगेपणान देव उलयता. देव फकत ओग्या काळजा कडेन उलयता. भाग्योंत आमरोज अशें म्हणटा: द डेव्हिल्स लव्स नॉयज, जीसस लुक्स फॉर सायलन्स. देंवचार बोबाळ जाय, पूण देवाक ओगेपण. दुर्दैवान आमी बोबाळाच्या वातावरणांत आसात. हें वातावरण आमकां बेरें करता देवाच्या उतराक आनी एकामेकाक. ओगेपण एक बोण. आमकां देव कोण तो उगडापो करता, त्या भायर आमी कोण तें आमकां सांगतात. घडये ह्या पासत आमकां ओगेपणाची भिरांत दिसता. आमकां तर क्रिस्त जयंतीचो अनुभव भोगूंक जाय. आमी आमचेच भितर सरूंक जाय आनी ओगेपणांत रावूंक जाय.
दुसरी पद्दत सादेपण. क्रिस्त जयंती सादेपणान भरल्या. आमी बाळका जेजूचेर नदर घालीत थंय आमकां सादेपण मेळटा. शुवर्तमान सुरू जाता शेजार आगुस्त पातशायाचे आनी किरीन राजपालाचें नांव काडून. ते दोगूय त्या काळा वयले पदवेदार मनीस, पूण देवाचो पूत पदवेदाराचो आकार घेना. तो पातशायाच्या पालासीन जल्मो ना, पूण गोट्यांतल्या खावणेंत आनी फाळ्यांनी रेवडायलोलो. तो रोमा शारांत न्हय, पूण बेथलेहेम खेडेगांवांत जल्मलो. ताचो आवय बापूय खेड्या गांवांतलो सादो लोक. तांकां पयली भेट दिली साद्या आनी वास मारतल्या गोवड्यांनी. सादेपणान सोबिताय आसा, आशिर्वाद आसा. साद्यांक की देव आपले गूट सांगता. लोकाच्या शुवर्तमानान 10व्या स्वरान 21वी ओळींत जेजू म्हणटा, बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोन्या ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुरल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाकणटा. बाबा भयणानो, सादे देवाचें उतर आयकूंक तयार आसा, कित्याक तांचें काळीज मौन रिती आसा. सादे न्हय, ते आपूण सगळें जाणो म्हूण समजतात आनी देखून जाणवाय घेनासतना उरतात. सादे ते सुभागी, कित्याक देव तांचो शिक्षक. त्या गोवळ्या भाशेन आमच्या सादेपणान आनी ल्हानपणान बाळका जेजूशी आमी येवपाची गरज आसा. आमी क्रिस्त जयंती पाळटना बायलो गुणगुण सोडुया आनी सादेपण आपणावया. तिसरी पद्दत एकचार. क्रिस्त जयंती आमकां शिकयता दुसऱ्यांक दिवंक म्हणल्यार एक कुशालकायेची वस्त. दिवपाचें देणें देवातावन सुरू जाता. सगल्याकून उत्तम तें देव आमकां दिता. जुवांच्या शुवर्तमानान 3ऱ्या वेस्परान 16वे ओळींत देवान संवसाराचो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच अपुरबायेच्या पुताक आमचे पासत ओंपून दिलो. भाग्यवंत मारिया आपले पुत्राचें देणें संवसाराक करता आनी खुशाल जाता. भाग्यवंत जुजे सदांच तयार आपणाचें देणें करूंक बाळका जेजूक आनी भाग्यवंत मारिये पासत. नोखेत्र उजवाड आनी मार्गदर्शन दिता उदेंतीच्या विद्वानांक आनी ते तेग विद्वान बाळका जेजूक आपली देणी दितात. देण्याचे 3 पावंडे आसा. पयलो, आमकां गरज ना तें दुसऱ्यांक दिवप. आमच्या घरांत गरजे भायर व गरजे विरेत आसा त्यो वस्तू एकठांय करपाच्यो आनी दुसऱ्यांक दिवपाच्यो. हें बरें, पूण पुरो ना. दुसरो पावंडो, नव्यो वस्तू जांची आमकां गरज आसा त्यो दुसऱ्यांक दिवप. वस्तू वो पयशे दिवप. हें देणें पयल्याहून बरें, पूण आनीक एक पावल आमच्यान मारूंक जाता. आनी तिसरो पावंडो, आमचेंच देणें आमी करप. हो एक खिरीत क्रिस्ती गूण आनी जेजूची देख घेवप. हें देणें आमकां क्रिस्त प्रसादान मेळटा. बाबा भयणानो, अंदूच्या क्रिस्त जयंतीच्या वेळार आमी आमचेंच देणें दिवंक वावरुया. कोलकाताची भाग्यवंत तेरेजा अशें म्हणटाली, तुजे कडेन कांय तर दिवंक जायना, तुजो आमुर्को आसो पूण दी. दुसऱ्यांक हांसो दिताय तेन्ना तुजेंच देणें तूं दुसऱ्यांक करताय. तूं दुसऱ्यांक उत्तेजन दी
आनी विसरूं नाका व्हडले देणे मुंगे मोगसोणे. क्रिस्त जयंतीचो निरोप इतलोच. तूं खुशाल जावंक सोदताय, तूं तुजेच देणे दुसऱ्यांक कोर. चर्चिल हो ब्रिटीश प्रधानमंत्री म्हणटालो, दुसऱ्यांचें घेवन आमी आमचें उदारपसण करता, पूण दुसऱ्यांक दिवन आमी जियेता. वी मेक अ लिव्हिंग बाय वॉट वी गेट. वी मेक अ लायफ बाय वॉट वी गीव. सर्वेस्परा, तुज्या पुता जेजू उद्देशी जी खुशालकाय आमकां फावो जाल्या, तीच खुशालकाय आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमेन. सगल्यांक तुमकां म्हज्या भावा भयणाक खुशाल बरीत, आनंद बरीत जेजूच्या जल्माची परब हांव दिता. बाळका जेजून तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. मेरी क्रिसमस.